Like, subscribe, and get notified. Former Thivim MLA Kiran Kandolkar has called on the Town and Country Planning Department not to give any permission for the 400 plots project in Mardale, Thivim without a 15-meter road. People of Mardale are demanding that the project proposers should not use their road. They also complained of inadequate infrastructure for the multi-plot project. उदकाचो प्रॉब्लेम आसलो, गार्बेजीचो प्रॉब्लेम आसलो, अश्यो खुबश्यो गोष्टी आहा. पण आयचो जो आमचो डिमांड आहा वो आमचो रस्तो यूज करचो न्हू तेंच्यांनी, जो बारीक रस्तो आहा. टीसीपीन तांकां एप्रोच रोड आनी एक्झिस्टिंग रोड जो कायद्या प्रमाणे 6 मीटर आसपाक जाय आनी एप्रोच रोड 15 मीटर आसपाक जाय, हेच्या बगर तांकां कसलेंच परमिशन थंय दिवचें न्हू. कित्याक टीसीपी पयलीं दिता आनी पंचायत कडून मागीर आपण दिता. सो तेका लागून आमी टीसीपीकूच हे गाराणे आमच्या सांगपाक येयल्ले. चान्स ना तसो. मेगा प्रोजेक्ट म्हणजे 400 प्लॉट. आता तितून कितें येतले, कोण बिल्डिंग्यो बांदतले, कितें बांदतले आमकां खबर ना अजून मेरेन. दुसरो रस्तो काडपाचो थंय प्रश्नच ना. तांकां जाय जाल्यार तेंच्यांनी विकती जमीन घेवन काडचो पडटलो. कॅनलाचो रोड ते यूज करूंक शकना. कॅनलाचो रोड जो आहा हो ओन्ली फॉर WRD डिपार्टमेंट. इन केस तेंचे जर कितें ब्रेकडावन जालें जाल्यार तेका यूज करपाक. तशें जालें जाल्यार इन फ्युचर ते आख्खे हे खाली माडेलांतले लोक जे आहा पळय हे फक्त आपल्याचो रस्तो यूज करचो न्हू, म्हणजे गांवांत किल्लो जावचो न्हू इन फ्युचर. हेका लागून वावुरता. माडेलान आनी थिवेन लोकसंख्या खूब आहा. थिवेकारांनी जागे जावचे पडटले न्हू, ती गरज पडली जाल्यार आमी जागे करतले. हो मेगा जर प्रोजेक्ट येता, मेगा प्रोजेक्टूच म्हणचो पडटलो आमकां. कित्याक प्लॉट जेन्ना 400 येतले तितून कितें कितें बिल्डिंगे येतल्यो आनी कितें येतले, लोकसंख्या कितली वाडटली खबर ना. थिवेचें स्वरूप बदलतलें. सांगलें न्हू, आयज पंचायत आहा थंय म्युन्सिपालिटी जातली. ते म्हाका खबर ना साहेबा. तो प्रश्न तुमकां मेळटा पळय तो मंत्री आमचो न्हिदला. हांवें पयलीं सांगलां आमचो जो थिवेचो आमदार आहा वो न्हिदला. हेका थिवेन जें कितें घडटा पळय तें कांय खबरूच ना. सो आमकां आमचे कडेन म्हाजे कडेन जेन्ना हे लोक येयले तेन्ना दखल घेवचीच पडटा न्हू आमकां. सो आमी ती घेतली आनी हांव ह्या माडेलकारांच्या सगळ्या थिवेकारांच्या वांगडा आसा. टीसीपी मंत्र्या कडेन उलयले पळय तेणें केन्ना सांगलें एफआयआर करतना? ना ऑलरेडी आपणें जेन्ना हांव फोन केलो तेका तेन्ना तेणें आपणें सांगलें किरण म्हणपालो ऑलरेडी आपणें एफआयआर फायल करपाक लायिल्लें आहा. कित्याक इट इज अ इलिगल प्लॉटिंग न्हू. हें म्हाका तेणीन सांगलें. हें आमकांय खबर नासलें लिगल वो इलिगल ते. प्लस पंचायतीन तेंचें लायसन रिवोक केल्लें आहा. सो हे सगळे आमी ऑफिसराचे नदरेक हाडून दिल्ले आहा. ह्या मेमोरंडमान आमी सगळे नदरेक हाडून दिल्ले आहा. म्हाका दिसता येणाऱ्या काळान टीसीपी स्ट्रिक्टली जे आपल्या कायद्यान आहा तेंच करतले. कायद्या भायर करूंक वयचे ना. कारण सगळेच कडेन बोबाळ जाता सद्या मेगा प्रोजेक्ट आनी बाकीच्या गोश्टींचो. मंत्र्यान ऑलरेडी म्हाका स्पश्ट केलें. आमची अपेक्षा आमच्या आमदारा कडसून कांय ना. थिवेकार सगळे वाजेल्ले आहा. थिवेकार तेका कसलो प्रश्नय करूंक वचना म्हणून ते म्हाजे कडेन येयले. जालो तो तेच्या नशिबान. आतां फुडें कितें तें पळोवया. फुडें जावचो ना. आमकां कित्याक पडला तेका उठोवपाचें. म्हाका कितें गरज आहा.